Sir, illegal food delivery. कसले रे First of the टायगराचे death झाला ते ऑलरेडी PCCF कडे ऑलरेडी डिटेल आहे मागल्या अँड ही इज go to submit a report, then I'll take a PC and I'll inform you exactly what steps are taken because they have to send it to a specific lab, exactly see what it is. I have already submitted a preliminary report. ते तुमका रिलीज करतो. Okay, second issue is that एक म्हटलं प्रिझन्स ऑफ टायगर आसात सर सगळे हांव तेजेर कांयच कमेंट करूं शकना कित्याक केन्ना केन्ना PCCF जो आहा ही वील मेक अ ऑफिशियल स्टेटमेंट ऑन दॅट पर्टिक्युलर incident because it's a very it's incident which is investigated so checking all that कितें आहा ते लॅबान धाडून सगळे तेंचो एक प्रोटोकॉल आहा ते प्रोटोकॉल फॉलो करून दी पयलीं okay, second issue is there is a that need of tiger reserve. ते मॅटर सबज्युडीस तेजेर उलोवन फायदो काय ना सद्या कित्याक ते सबज्युडीस आहा न्ही हांव उलोवन कसो डीची रेड मारली FDA आमी फ्री हँड दिल्ले आसा जे कितें लिगल आहा आनी हायजिनीक आहा तेच अलाव करपाचें जे हायजिनीक ना आमी सगळी कडेन तेंचें काम चालू आनी बरें काम करता FDA लक्ष आसल्यार म्हाका दिसता सगळ्या गोश्टी नियंत्रणान उरतल्यो गरज आहा तें करपाक लोकांची हेल्थ सेफ्टी लोकांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाक म्हणून FDA तांकां पूर्णपणे इंडिपेंडन्स दिल्या ते आर डुईंग देयर वर्क as a health minister, how do you see this heat waves used to this that is गेटिंग हॉट मेनी सिटीज raising concerns for people. 5 state assemblies result हुआ पळय BJP. बरें जालें न्ही आमचें नेतृत्व ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर मोदीजी हीज लिडरशीप अँड our party president Nitin Rabinji and the whole organization today it's the victory of his visionary leadership in Bengal and other places. People want his leadership, people want the BJP government in every state. You see the way it has gone. You see in Tamil Nadu also people have removed the Dravidian parties aside and voted for a new face as a chief minister. The younger generation, their aspirations, one has to respect all that. And you see BJP is going stronger and stronger election after election. So how these results will help in assembly in Goa then? How do you see this now? All of us, every state has its peculiarities. We have to keep working harder under the visionary leadership of our Honorable Prime Minister in Goa with the Chief Minister. Minister, how you see the Tamil Nadu result also? I mean, it is put all the people who predicted exit polls off in a different direction because nobody expected. It's the younger generation. I'm told that the younger generation have all voted across communities, voted for TVK. It's one has to observe, one has to be very observant, and one has to be very alert because one has to be grounded, one has to be alert, and one has to be very careful in today's time. Nothing can be taken for granted. TCP डिपार्टमेंटान काय निर्णय घेतलेले घेतल्या न्ही तुमीच छापल्या तुमीच घेतल्या सगळे घातल्या सगळे इतले व्हडले निर्णय आमी घेतल्या फॉरेस्टान बी घेतल्या MOFाक धाडून दिले सगळे गोश्टी आनी तेजेर स्टॅम्प बी घेवन आनी लँड फुडें अशें आसतलें की तुमी नो डेव्हलपमेंट घेवन घेतले कितें हिल एरियाज जे मांडवी आनी जुवेरीचे देगेक वयर झाडां बी सगळे दिसतात ते आतां ह्या फुडें तुमी कांयच करूं शकचे ना कन्वर्जन म्हणटा ते जावचेच ना ज्या भाशेन म्हाजे वयर DLF प्रोजेक्ट तो हेका बंद पडयलो ते हांवें मंत्री आसतना हांवें दिवंक ना परमिशन तुमी आयज कोण म्हणटा पळय जेन्ना इतल्या वर्सां पयलीं जायत्यो गोश्टी आमी स्ट्रीमलायन केल्ले आसा आनी हे पयलींच्यान चालू आहा ह्यो गोश्टी रातोरात जायना हे गेले 2 वर्सां स्टडी चालू आशिल्ली ते आयले म्हाजे कडेन आनी ताबडतोब तेजे निर्णय घेतले ते बरें आहा सो तो DLF प्रोजेक्ट हितून तुमचे डेव्हलपमेंट घेवन पडना हांव मंत्री जावपाचे पयलीं सगळे परमिशनां दिल्लें आसा हांव मंत्री जावन जशें फुडाऱ्याक मांडवी आनी जुवारीचे देगेक ग्रिनरी उरची म्हणून हे स्टेप घेतलेले आसा एक ऐतिहासीक स्टेप तो तुमीच प्रेसान सगळे कडेन देशभरान सगळे कडेन तेजो एक वेगळे तरेन जे म्हायती लोकां कडेन पावयल्ली आसा आनी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आनी म्हाका दिसता की ह्यो निर्णय घेतले उपरांत हांवें पयलीं बी सांगलें खंयच्या तरी इंटरव्यूआन की हे निर्णय घेतले उपरांत हे देगेक जे झाडां बी आहा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट परमिशन कटिंगाची सोडून दी पूण ती ग्रिनरी मेंटेन जावंक जाय डेव्हलपमेंट नीड बेस कितें आहा तें चालू But how it is that most of these things are now you have started to revert back like पाटलासान जिताचे मागीर कालुसाचे एंडीज माझे जे कायद्या प्रमाणे जे माझे कडेन जे पावर आहा लेजिस्लेशनच्या माध्यमांतल्यान त्यो पावर आमी वापरपाक जाय कित्याक फुडाऱ्याक प्रॉब्लम जावं न्ही आनी एकदां करून सोडून दिता न्ही कितें आहा तें आनी झाडां जे कितें दोंगरां बिंगरां जे कितें आहा हांवें म्हाजे स्वताची इको सेन्सिटिव्हान घातलेली आसा केरीचो तो दोंगर जो आहा ते इको सेन्सिटिव्ह घालून चीफ मिनिस्टर फायल सायन मारले प्लस ते NDZ करून येयला म्हणजे आनी फुडाऱ्याक कोण काय करू शकचो ना इन दॅट माय फादर हिमसेल्फ
is the owner of 50%. That I have gone such दोंगराची आहा न्ही वाघेरीचो जे आमी म्हणटात तशें दोंगराचे गोंयभर जे आहा ते बी प्रोटेक्टेड एरिया करपाचें काम फॉरेस्ट सो डिपार्टमेंट सगळे दोंगर सांबाळतालो जाता हांव सांबाळपाचें तुमचें ना. रिवर- तूं म्हणटा हांव राखणदार सारको जालो म्हणून तशें ना तें कॅन्जीन चांगलें म्हणून जायना तें सारकें करूंक जाय म्हणजे दॅट वील रिमेन अ प्रोटेक्टेड एरिया आनी ग्रीन कवर मेडशी मँग्रुव्ज कवर खूप डिस्ट्रॉय जाता ते आयज ना तूं आयजूच उलयता तेजेर कॅन्जिनान काडला व्हिडिओ हांव थंय वचून So चॅक तुम्ही करता सांगता ते because अशें you- ना ते आमी ऑलरेडी 13,000 सर्वे नंबर्स आयडेंटिफाय केल्ले आसा आमी ऑलरेडी सब रेजिस्टर प्रोटेक्टेड म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान धाडलेले आसा हेजेर तुमी सेलिब्रेट करूं शकना दीज आर प्रोटेक्टेड एरियाज पूण हे मँग्रुव्ज तुमी नव्याने लावपाक जाय अशें नाल्यार कितें तरी जावपाक प्रायवेट प्रॉपर्टीन हांव लावं शकना हांव मेडशे गव्हर्मेंट बिडशे एरिया सायडीक हांव न्हंयचे देगेक बी लावं शकता प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाचे वचून हांव लावं शकना So now onward there will be no land conservation in future. whatever is need based but not what is coming in this I don't think you all have seen the impact of this. सो हाऊ मच मोर इज टू बी रिवर्टेड सर We'll see. व्हडले कांय कडेन व्हडले बिल्डिंग्स आयल्या हांव मंत्री जावपाचे पयलीं सो मोर थिंग्स आर टू कम We'll see. बरें Thank you. थँक्यू सो मच